Today I am resigning along with my supporters from Aam Aadmi Party and also my wife. She is a present panch member of village panchayat Cavelossim and she was a ex deputy sarpanch of Cavelossim. आज आम रिजायन जावपाक कारण मुद्दो म्हळ्यार एकूच. See, I have worked, my supporters have worked for 7 to 8 years for Aam Aadmi Party. We work from the heart. आमचें कितें करतात तें काळजांतल्यान करतात आमी आनी we make sure that we get a result. In that mood, in that way we work आनी आमी करून दाखयल्लें आसा. लोक आमकां वळखता. We don't have to influence our self, but people know us. दोन आमी झेडपी हाडून दाखयले बाणावल्यान, एक आमदार आमी हाडून दाखयले. We work from our heart. प्रोसेसान आमी काम केल्लें आसा. इतलें आसोनूय बी आतां हो केजरीवाल गोंया येता आनीक आपल्याक जाय त्या भाशेन फोगेट्यो पेटयता. अरे चिंत, गोंयची परिस्थिती पयली चिंत. येता बगर बगर काँग्रेसाक फोडप, बगर बगर काँग्रेसाक ग्रील करप. अरे केजरीवालाक कापोस्ताद आसा जाल्यार you question the power, you grill the power. बीजेपीक फोड मरे. Why you are taking Congress into it? घुसपायनाका. This means it shows. केन्ना म्हणटा 40 सिटां बसयतले. अरे कोणाक कापोस्ताद आसा 40 सिटां बसोवपाक? You are also in opposition in Goa. Congress is also opposition in Goa. RGP आनी गोवा फॉरवर्ड हे सगळे ऑपोजिशनाक आसात, ते ओगे आसात. Why only you are? तुजे फोगेट्यो कित्याक मागता तूं?